सर सुरवातीक न्ही आमकां जाणून घेवपाक जाय युनिफॉर्म सिव्हिल कोड म्हटल्यार एक्चुअली कितें? युनिफॉर्म सिव्हिल कोड म्हणजे एस्पेशली मॅरेज, मागीर सक्सेशन, इनहेरिटन्स, डिवोर्स, हे जे पर्सनल लॉज जे आसा पळय, क्रिमिनल न्ही, क्रिमिनल इन एनी केस इज युनिफॉर्म फॉर एव्हरीबडी. हिंदूंक मर्डर केल्यार सेपरेट आणि क्रिश्चनान मर्डर केलो जाल्यार सेपरेट पनिशमेंट किंवा सेपरेट कायदो आसना. क्रिमिनल लॉ आमचो सगळ्यांक सेमूच आसा. कॉन्ट्रॅक्ट ऍक्ट सगळ्यांक सेम आसा. टॉर्ट्स ऍक्ट सगळ्यांक सेम आसा. आर्बिट्रेशन, मागीर मुणकारशीप म्हणा, टेनन्सी म्हणा, या बाकीचे जे सगळे ऍक्ट आसा ते सेमूच आसा ऑल ओव्हर इंडिया. आता देर आर सर्टन एरियाज विच आर कॉल्ड पर्सनल, लायक फॉर एक्झाम्पल सक्सेशन, मागीर इनहेरिटन्स, डिवोर्स, एडॉप्शन, डिवोल्युशन ऑफ द प्रॉपर्टी आफ्टर द डेथ, मागीर विल्स म्हणा किंवा आणि हे जे एरियाज आसा त्यो एरिया ऑल ओव्हर कंट्री दे आर गवर्न्ड बाय रिस्पेक्टिव्ह पर्सनल लॉज विच आर नॉर्मली बेस्ड ऑन, और नॉर्मली म्हणच्या परस सहजासहजी जर पळयले तुम्ही तर हे तुमच्या रिलिजनाचेर बेस्ड आसा. सो युनिफॉर्म सिव्हिल कोड म्हणजे ह्या सगळ्या ऍक्ट आसा, वेदर इट इज हिंदू, वेदर इट इज मुस्लिम, वेदर इट इज क्रिश्चन, वेदर इट इज जैन, सीख और पारसी, हांकां सगळ्यांक वेगवेगळे कायदे करच्या परस सगळ्यांक टू ब्रिंग एव्हरीबडी अंडर वन अम्ब्रेला. नाउ दॅट इज वॉट वी कॉल्ड एज युनिफॉर्म सिव्हिल कोड. सर तो हालीच हायलायट कित्याक जाता? पयलीं खंयसून ओरिजिन हाडलो किंवा खंयसून येयला एक्चुअली हो, की आतां हालीं चड हायलायट जावपाक लागलो? येस, सी बेसिकली न्ही हाचो ओरिजन जर तुम्ही पळयलो न्ही जाल्यार इट केम फ्रॉम द एम्परर नेपोलियन. एम्परर नेपोलियन फ्रॉम आय थिंक 1804 टू 1810 त्यांनी ह्या 6 वर्सांत 4 डिफरंट कायदे काढले. एक म्हणतात ते पर्सनल लॉज काढलो युनिफॉर्म, मागीर पर्सनल प्रोसिजरल लॉ एक काढलो, मागीर लॉ ऑफ कॉमर्स असो एक त्यांनी काढलो, दॅट वॉज मेंट फॉर कॉन्ट्रॅक्ट्स आणि तो एक काढलो त्यांनी. अँड देन फायनली आय थिंक क्रिमिनल लॉ काढलो. that man had various good qualities and many bad qualities also, but one thing that is appreciated about him is this law which originated in Europe during that. आता ताणी हो कायदो it became so popular that all neighboring countries picked up, including Portugal. आणि पोर्चुगलान तो आपल्या कंट्रीन लागू केलो तेन्ना, 1867 or something, त्याच्या पयलींच. And in 1867, 1869, what they said is, whatever are the colonies of Portugal, it should be made applicable. So Goa was a colony of Portugal that time. That's why we got uniform civil code. So from Napoleon through Portugal, it has come to Goa. So that's how it is come. This is the origin of it. Now your question is why it is being talked about. See, this talk for uniform civil code has always, because elsewhere also other parts of this was governed by Britishanचे राज्य चालू आशिल्ले, but they did not go to the so far extent of applying uniform civil code, because गोयचे कंडिशन आणि तांचे कंडिशन वेगळे आशिल्ले. Perhaps one thing or one reason why British did not do is that they felt that it may not be practical. समाजा भितर झगडी जावपाक शकता आणि सिच्युएशन जेन्ना वॉलेटायल जाता पळय भायर, तेन्ना गव्हर्नन्स करपाक प्रॉब्लेम जाता. सो कित्याक स्वताक त्रास करून घेवप? In any case, they did not come here for the purpose of reforming India or something. Their interest was to rule as long as whatever longest period of time, जसे सरकार चलता तसे चलोवपाचे. गव्हर्नन्स इम्पॉर्टंट, सोशल जस्टिस हातून त्यांनी व्हडलेशें केन्ना इम्पॉर्टन्स म्हणजे लक्ष दिल्ल्याचे जाणून येना. एकंदर हिस्ट्री जर काडून पळयत न्ही, तांणी अशें शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्रायब्सा खातीर कितें काम केलें किंवा बायलां खातीर कितें काम केलें अशें सबस्टॅन्शियल अशें कांय दिसना. So therefore British probably thought that it is not in the interest, हे जे पर्सनल लॉज आसा ताका लागून हे डिवायड तशेंच उरतले
आणि गव्हर्नन्स आमकां करपाक बरें पडटलें. सो दॅट्स वाय दे डीड नॉट. अदरवायज बाय देन ब्रिटीश हॅड युनिफॉर्म सिव्हिल कोड, बट दे नेवर इम्प्लिमेंटेड फॉर देअर कॉलनी. मग इतल्या वर्षांमध्ये तरी इम्प्लिमेंट कित्याक जावना? मेजर रिझन कितें उरलें सर? येस. आता पहिली गोष्ट म्हणजे डज अवर कॉन्स्टिट्यूशन स्पीक अबाउट युनिफॉर्म सिव्हिल कोड? येस, इट डज. Article 44 says, and it doesn't say may, the state shall endeavor. So there is a difference in word may and shall. May normally means he may do it, he may not do it. Shall means it's the duty of the state. See, they may not have prescribed time limit. You have to do it within 5 years. 3 वर्सां भितरूच काबार जावपाक जाय, 5 वर्सां भितरूच काबार जावपाक जाय, नाजाल्यार ह्या राज्यांनी तुम्ही आत्ताच्या आत्ता करपाक जाय, किंवा कॉन्स्टिट्यूशन केल्या एका 6 महिन्या भितर करपाक जाय. असो टायम लिमिट जरी ताका घातलो ना, तरी आसतना मॅन्डेट वॉज गिवन दॅट द स्टेट स्टेट शाल डू इट. सो देअरफॉर वेन द कॉन्स्टिट्यूशन केम, म्हणजे 1950 सालापासून म्हणतात, कॉन्स्टिट्यूशन मॅन्डेटेड. ऍट दॅट टाइम बाबासाहेब आंबेडकरांचे जर कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्लीचे जर स्पीच पळयत, वेन ही वॉज आस्क्ड, अरे बाबा तू हांगासून जर प्रोव्हिजन करता, देन तू लाय, आता तूच लाय न्ही, तू फुडें आनी कित्याक दवरता ते? Why are you not making it a part of fundamental rights? Why are you putting it in directive principle? State, when it finds convenient or when India is ready, that time they will implement. अशा तरेचे कित्याक करता? That time he said that we are not yet a nation. अजून आम्ही थंय पावूना, नुकतेच आमकां we have so many problems. We are just getting independent. आणि सगळे जातीचे, सगळे धर्माचे, स्त्री, पुरुष, डिफरंट रिजनातले लोक आयिल्ले, आपापली वागपाची जी तरा आसा, पद्दत आसा, आणि जे ते पाळत आयले, ते जर अचानक ताचेर हल्लो जाता अशें जर तांकां दिसत, जाल्यार तांकां दिसतलें ब्रिटीश तरी कित्याक वायट आशिल्ले, निदान तरी आमच्या लग्नान तरी ते इंटरफियर जायनाशिल्ले, प्रॉपर्टी आमी कोणाक दितले तातूंत तरी इंटरफियर जायनाशिल्ले, आणि इंडियन स्टेट हॅज इमिडिएटली स्टार्टेड इंटरफियरिंग इन ऑल दिस. So that was his speech, saying that we are not yet a nation, and when the right time comes, and he has also said that it would be done by way of a consultation. It would not be imposed on anybody. Everybody, all stakeholders would be consulted well. And then we will come up with a law which would be uniform and which would be progressive. That is what Baba Saheb Ambedkar said in the Constituent Assembly. सर थोडे असे मिक्सुय लोकांमध्ये आसा की काँग्रेस सरकारान बिकॉज ऑफ सम रिझन्स करूंक ना, बीजेपी आपल्या फायद्या खातीरच करताय काय, अशें कितें एक्चुअली मीथ आसा काय? एक्चुअली बेनिफिट एक्चुअली कसो कितें आहा एक्चुअली सर? As you said, myth is a myth न्ही. We have to see, आता काय 100 वर्सां पयलींचो काळ ना न्ही. Everybody has access to education, everybody has access, information has become available. Best way is to find out yourself. Now, by bringing in uniform civil code, BJP will be benefited in what manner? It is not some vote earning machine. Baba, uniform civil code. On the contrary, those who are not satisfied with uniform civil code, there is every chance that they will not vote for you. So therefore, vote, is that the only reason BJP is doing it? Does not seem to be so. But it is a part of their manifesto. They have been saying so many things about, if you see their manifesto, farm laws बद्दल उलयताले ते, मागीर 370 आर्टिकल 370 बद्दल उलयताले ते, राम मंदिरा बद्दल उलयताले, then there were another 2-3 things which they were talking about, GST बद्दल उलयताले ते. सो मॅनिफेस्टोन जे मेन गोष्टी जे त्यांच्यो आसा पळय, त्यो सगळ्योच गोष्टी ते करत आयल्यात. सी वेदर इट इज राईट, वेदर इट इज गुड फॉर अवर नेशन, हाचेर चर्चा जावपाक शकता. बट मॅनिफेस्टोतली गोष्टी मुद्दाम म्हणून कुशीक दवरल्या किंवा ते करनात, लोकांक दाखयतात एक आणि करतात वेगळे, हो चार्ज तरी बीजेपीचेर, ऑफकोर्स आय एम नॉट देअर स्पोक्समन, बट हो तरी चार्ज बरोबर जावचो ना. Whatever they have spoken in manifesto, at least the major thing which is the foundation of BJP, on which BJP does not like to compromise, त्यो गोष्टी तरी त्यांच्यानी इम्प्लिमेंट केल्या. So uniform civil code is one of the things which they have been speaking about for a long time, and finally we see it on the cards of the table. आता लॉ कमिशनान ऑब्जेक्शन मागयले, कोणाक कितें दिसता युनिफॉर्म सिव्हिल कोड बद्दल, की जे सजेशन आसा तो कसो आसचो, कितें भितर आसचें न्ही,
कितें कितें बेनिफिट्स लोकांक मेळपाक जाय किंवा खंयचे प्रोविजन अ पर्टिक्युलर रिलीजन फॉलो करता ते बरे आसा आणि ते सगळ्यांक लागू जावपाक जाय अशा तरेचे सजेशन्स तेंच्यांनी मागल्यात आणि एनीबडी इज एंटायटल्ड टू गिव्ह देअर सजेशन ग्रुप ऑफ पीपल सोसायटी इंडिव्हिज्युअल पर्सन्स schools colleges educationists or anybody who has got stakes in the society who thinks for the betterment of the society is entitled to go and give their suggestion. सो एक्चुअली हेज्या अगेन्स्ट मोस्टली फाटले थोडे व्हिडियोज पयल्यो जाल्यार एक मुस्लीम लोकूच चड आहे आमचे अगेन्स्ट हेजेर पळय मोस्टली एक्चुअली बेनिफीट मुस्लीम महिलांकूच चड आसात सो एक्चुअली कशें कितें आहा सर ते सी आता मुस्लिम लोक म्हणटकच तातूंत महिला आयले तातूंत पुरुष आयले मागीर तातूंत परत रिलिजियस फ्रॅक्शन एक आसता ते आयले हार्ड लायनर्स आयले मॉडरेटर्स आयले सिव्हिल सोसायटीचो भाग आयले खंयच्याय रिलिजन हे सगळे भाग आसता आय एम नॉट सेइंग ओनली इन मुस्लिम्स इट इज देअर इन हिंदूज इट इज देअर इन कॅथलिक्स ऑल्सो सो वेन मुस्लिम कम्युनिटी जे असे जर तुम्ही म्हणत नाही जाल्यार इट्स अ स्मॉल फ्रॅक्शन ऑफ अ पीपल हू आर ऑब्जेक्टिंग इट ओनली unfortunate problem is that those are the fractions which are politically connected or those are the people who are opinion makers whether it is Hindus whether it is Muslims each individual will have to check of course jenna ata masudo jenna tayar जातलो आणि when it will be presented baba this is the draft तो ड्राफ्ट जेन्ना आयलो का प्रत्येक मनशान पळोवपाक जाय की हो ड्राफ्ट वाचलो काय स्वता म्हजो भितर उदरगत आसा समाजाची तातूंत उदरगत आसा देशाची तातूंत उदरगत आसा हे प्रत्येक मनशाक पळोवचें पडटलें एज अ मॅटर ऑफ प्रिन्सिपल टू से दॅट नो इट इज बिकॉज फंडामेंटल्स ऑफ ओनली पर्टिक्युलर रिलीजन विल बी इम्पोज्ड अपॉन यू असो जो कितें हवा केल्ली वता पळय ती जोपर्यंत सी फॉर नाव देर इज नो ड्राफ्ट सो आता सध्या अशी कोणाक अशी म्हणजे भिवपाची तर गरज ना न्ही सध्या की माय पर्टिक्युलर राईट विच इज ग्रांटेड टू मी और विच वी हॅव बीन प्रॅक्टिसिंग फॉर सो मेनी इयर्स विल बी टेकन अवे हाऊ डू यू नो दॅट जेन्ना तो मसुदो तयार जातलो आणि इट विल बी प्रेझेंटेड एट दॅट टाइम देर विल बी अ कॉन्क्रीट अँड अ बेटर डिबेट ऑन दॅट सर अजून ड्राफ्ट रेडी जावंक ना अजून लोक अशें कित्याक म्हणटात हे बेनिफीट आहे हे लॉस आसा आमी हेज्या अगेन्स्ट अशें कित्याक सो दॅट्स द थिंग आता इवन सीए एनआरसी जे म्हणटाले पळय तुमची सिटीजनशीप वतली आणि कितें वतली ते सुद्धा लोक त्यांना तशेंच करताले न्ही तांकां एक प्रश्न विचारलो बरे लोक येताले टीव्हीचेर तांकां एक प्रश्न जेन्ना विचारतलो हाऊ यू आर गोइंग टू लूज युअर सिटीजनशीप म्हटल्यार एकट्याक आन्सर दिवपाक येवना बिकॉज इट वॉज नॉट मेंट फॉर इंडियन पीपल इट वॉज मेंट फॉर पीपल हू आर गोइंग टू कम फ्रॉम other countries. So similarly here also, draft is not yet ready. We only say that presently की युनिफॉर्म सिव्हिल कोड या समाजाचे जितले घटक आसात त्यांच्यानी एका अम्ब्रेला पोंदा येवपाक जाय स्वातंत्र्य मेळून आता जवळजवळ 75 वर्ष जायत आयली बरोच प्रोग्रेस जाल्लो आसा आणि त्या दिशेन आम्ही वाटचाल केल्ली आसा आता 100% टाइम हो केन्नाच नासता 100% पीपल विल अग्री फॉर समथिंग अशें केन्नाच जायना आधार कार्ड काढले लोकांचे ऑब्जेक्शन नाशिल्ले पण आता बऱ्या तरेन चल्ला न्ही ते कसलेय डिजिटलायझेशन केलें लोकांनी ऑब्जेक्शन केलें ना बऱ्या तरेन चल्ले न्ही आता ते कसले बँक नॅशनलायझेशन म्हणा किंवा त्याचे डिनॅशनलायझेशन म्हणा करता आसतना लोकांनी ऑब्जेक्शन केले आता बऱ्या भशेन चलता न्ही प्रायव्हेटायझेशन म्हणा पयली इकॉनॉमिक लिबरलायझेशन पॉलिसी म्हणा काँग्रेसीची पॉलिसी ते क्रेडिट शूड गो टू काँग्रेस गव्हर्नमेंट बट त्या टायमार लोकांनी बरेच फावटी ऑब्जेक्शन केले पण आता बऱ्या तरेन चल्ला न्ही पूण कसल्याय गोष्टीक न्ही केन्नाच असो 100% टाइम हो येना आय थिंक इट्स अ मार्च इन रायट डिसिजन नाव why it was not done 10 years ago why government wants to do it right now why it should not be done 10 years after this या गोष्टी काय अर्थ are you trying to say that after 10 years time will be exactly right or people will not be objecting or country will be ready or it's not ready असं केन्ना नसता this is the right time I think lot of time have passed and any time even last year was right and 2 years back also was the right time but for whatever reason it has not happened today at least it is there in the horizon now law commission has asked for suggestion I think instead of criticizing give suggestion saying that yo goshti ascho bhitar म्हणून that is more constructive work you will be doing instead of spreading propaganda and falsehood
सो नॉर्मल लोक सजेशन काय दिवपाक शकता सर गव्हर्नमेंटाक तेंची सायड ऑनलायन पोर्टल आसा नाजाल्यार लॉ कमिशनाक सरळ पत्र बरोव येता तुमच्या जर इफ यू हॅव नो बेस्ट वे